देसाय आनी मितील देसायची केस तरी केस जाल्ली त्या केसी खातीर आमकां आपयल्ले हांव कावन्सिलर सांगे म्युन्सिपालिटीचो ओवरऑल सिट्युएशन पळयल्यार दिसता की क्रायम ब्रांच इज इंटरोगेटींग अ केस ते आपले ड्युटी करता पूण एक अशें दिसता की राजकारणा भितर खंय तरी एक जो लेवल आसपाक जाय तो लेवल आयज खंय तरी घसरपाक लागलेलो आहा आनी म्हाका दिसता इंटरोगेशन जें जावपाक जाय तें रिलेटेड लोकांचें जावपाक जाय आमी जरी मितील देसाय हांकां वळखता पूण जे तांचे मदें कितें जी तांची कितें एन्सेस्टर प्रॉपर्टी मितील देसाय हांची कोणे तरी सुभाषान कितें तरी इशू जाल्ल्या तांचे एन्सेस्टर प्रॉपर्टी लागून तातूंत म्हाका कांय रिलेटेड कांयच ना पूण एक हॅरसमेंट पॉलिटिकली आमी सुभाष फळदेसायाच्या ऑपोजिशनान आहा सांग्यार पूण आमकां एक परत हे फावटी हिंगा आपोवप सांग्यार हिंगा येवप आतां देड वर जाल्यार आमी इंटरोगेशनाक घाल्ले थंय सुद्दां आमकां राव म्हटलेलें आहा पूण ओवरऑल हें सिट्युएशन पळयल्यार दिसता की सुभाष फळदेसाय हो बारीक बारीक जे इश्यूज आहा तितून राजकारणाचो सूड घेवपाचो प्रयत्न करता हांव ताका एक एडवायस दिवपाक सोदता म्हजे तर्फे की राजकारणान भितर अशे इश्यूज घेवन तुमी मुखार सरले जाल्यार सांगे मतदारसंघ आनी गोंय राज्याचो डेव्हलपमेंट जावपाक बरोच कठीण आहा आनी सुभाषाक सांगपाक सोदता जे दादलेपण म्हणटा पळय आहा थंय एक कापस्तारीचें तें सुभाषान दवरपाची गरज आहा आनी फक्त असल्या चीप पॉलिटिक्सान भितर सरून आनी खंय तरी दुसऱ्याचें नांव घाण करून आतां आमकां क्रायम ब्रांचेर आपयलें कोणे एक दोन लोकांनी कोणें पयलें तर आमचें नांव घाण जावपाचें आमी केन्ना कसल्या क्रायमान इनवॉल्व ना कांय ना आमी सांगे म्युन्सिपालिटी कावन्सिलर आयज आमच्या वार्डांत मरण आहलें तें सुद्दां सोडून आमकां हिंगा येवचें पडटा कारण आमी एक लॉ अबायडींग सिटीजन एक रेस्पेद दिवन आमी येयल्ले आहा आनी म्हाका एक 2 दीस पयलीं फोन केल्लो पूण आमी आवट ऑफ स्टेशन आहले म्हणून येवपाक पावूना पूण इतलें सांगता सुभाषाक कापस्ताद हा राजकारण करपाक जाल्यार स्ट्रेट फॉरवर्ड सुभाषान येवपाची गरज आहा असलें चीप पॉलिटिक्स करून सुभाषान राजकारण करचें न्ही हें ताका स्ट्रेट फॉरवर्ड सांगता आनी हांव ताका एक सांगूंक सोदतां की ताणें कापस्ताद जाल्यार सांगेचेर लक्ष मारपाची गरज हॅरसमेंट जाल्लो आख्खो सबंद सांगेवासी पळयता सांगेकार पळयता हांव सांगेकारांक सांगपाक सोदतां जो मनीस राजकारणा खातीर इतल्या लेवलाचेर पडपाक शकता तो मनीस कितें करपाक शकता हें सांगेकारांनी पळोवपाची गरज आहा आनी इतलें सांगता की असलो हॅरसमेंट हांव हाजे मुखार सुचोवन घेवचो ना कारण परत हांगा येवपाक आनी परत आमचें काम सोडून आमकां लोकांनी कामां करपाक निवडून दिल्ल्या सांगे म्युन्सिपालिटीन तीं कामां सोडून परत आमी हांगा येवप जे क्रायम आमी इनवॉल्व एसपी जे आहा बरें काम करता अंडरस्टँडींग आहा तांणी म्हाका 1.5 वर्स तांची ड्युटी तांणी केल्ली आहा आनी ताणें राजकारण करता आसतना दादल्या भशेन करचें हें राजकारण करता तें चीप लेवलाचेर ताणें राजकारण बंद करचें जाल्यार मुखार फ्युचराक ताका खूब हें डेंजर पडटलें फस्ट टायम येयल्लो आहा पूण हाज्या पयलीं सुद्दां सांगे पुलीस स्टेशनार सुद्दां म्हजेर केश्यो लॉज करप IITच्या टायमार सुद्दां हांव कित्यान प्रकरण म्हजेर केश्यो घालप म्हाका हिस्ट्री शिटर म्हणून डिक्लेअर करप अशे रितीच्यो प्रकरण जायत जाता सी म्हाका एक इतलेंच वायट दिसता की आमी आयज यंग लोक आमकां मुखार फ्युचर आहा आनी यंग युथाक आनी भुरग्यांक तर ह्या रितीन हो ट्रिटमेंट दिवपाक सोदता आनी तांचो फ्युचर काबार करपाक सोदता जाल्यार एक आमदार जो मतदारसंघात निवडून दिता तो भुरग्यांक मुखार व्हरपाक दिता लोकांचो फ्युचर काबार करपाक न्ही पूण असल्या मनशाक हांवूय भिना कारण आमी राजकारण येयलें आसतना ते चिंतून येयल्ले आहा की सांग्यार कितें तरी बरें करपाक आमी लोकांचो सूड घेवपाक लोकांची घरां बंद उडोवपाक धंदो बंद करपाक हें करपाक आमी येयले ना आनी हें सुभाषान करचें न्ही आनी सुभाषाक सांगपाक सोदता पॉलिटिक्स करता स्ट्रेट फॉरवर्ड पॉलिटिक्स करया दादल्यांक सुभाष फळदेसायान फाल्यांच राजिनामो दिवन इलेक्शनाक म्हणल्यार सुभाष फळदेसाय कितक्या मतांनी पडटलो पळय तें ताका खबर आहा भरपूर खबर आहा ताका कापस्ताद आहा न्ही राजिनामो दिवन ताणें इलेक्शनाक समोर येवचें नाल्यार ताका 2027 म्हणटा कितें पयरूच सांगिल्लें हांवें 2027 ताणें तयारी दवरची की 27 विधानसभेच्या निवडणुकीत सुभाष फळदेसायची जागा सांगेवासी ताका दाखयतले ना हें परत जालें जाल्यार म्हज्या वार्डांतल्या लोकांनी जर सांगेकारांनी म्हाका सांगलां मातशें असो हॅरसमेंट कंटिन्यू उरता जाल्यार आमी तुजे बरोबर येतले आनी आय वील सीक अ रिलीफ कित्याक अशे रितीन परत येवप म्हाका परवडचें ना पूण हांवें तांकां सांगलां इफ यू वॉन्ट समथींग ह्या केसी भितर कितें तरी म्हाका म्हजो हेल्प जाय जाल्यार डेफिनेटली आसतलो पूण बिश्टोच विनाकारण परत ताका अर्थूच ना कांय रिजनूच ना म्हाका परत आपोवप हें सारकें जावचें ना आनी आमी म्युन्सिपालिटीचे कावन्सिलर आमकांय काम आहा आनी आमी लोकांची कामां करपाक येयल्ली आहा आमकां परत बिश्टे 1.5-2 वरां हिंगान बसप सांगेरसान रायबंदर येवप हें कितलें पयस पडटा कळ्ळें न्ही आमी एक बेकार आहलेले कोदा जालें आतां सुभाषाक बेकार पडलेलो आहा देखून सुभाषाक काम धंदो कांय ना आनी हिंगा परत लोकांच्यो केश्यो करपाक एक बारीक मितील देसाय म्हूण कोण तरी आहा ताजेर तो केस करता ही इज नॉट अ पंच ही इज नॉट अ पॉलिटिशियन कोणूच न्ही अशा मनशाक सुद्दां तो सुभाष फळदेसाय भिता जाल्यार असल्या मनशाक राजकारणान न्हू घरा बसपाची गरज आहा फुडें कितें तुमी कितें स्ट्रायक बी कितें करपाक सांगया सी जरी गरज पडली तर ती आमी
डेफिनेटली आमचे लोक करतले, आमी कांय करचे ना. हाज्या पयलीं सुद्दां आमचेर केस जाली तेन्ना म्हजे लोक पुलीस स्टेशनार आमी येवन विचारपाची कापस्तां म्हज्या लोकांनी दवरल्या. म्हाका तडीपाराची नोटीस काडलेली तेन्ना सुद्दां म्हज्या लोकांनी म्हजे वांगडा रावल्ल्या. कारण म्हज्या लोकांक खबर आहा की मेसून आयज सुद्दां कितें केलां तें सांग्या खातीर केल्लें आहा. आमी सांग्याच्या विरोधान कांय केलें ना. आनी हांव लोकांक सांगता सुभाष फळदेसायाक मारपाची धमकी दिवपा भितर हांव केन्ना आसपाक शकना. कारण सुभाष फळदेसायाचेर इतले जाणट्या लोकांचे आनी इतले लोकांचे श्राप आहा की सुभाष फळदेसायाक मारपाक गरज पडची ना. सुभाष फळदेसायाक देव आनी लोकूच दाखयतलो कितें दाखोवपाक.